बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हजो विस्वासी मोग तुमकां केदींच सांगसोना. इजाया 54 10 वोट. Isaiah chapter 54 verse 10. My faithful love will never depart from you. त्याच समया जेजूक बोपोई सक्रामेंतात आमी स्वागत करया. गावयां तें कन्नಡ गीत ಆರಾಧನಾ ನಮನ ದೈವಿಕ ಲಲಿತ ಮಂದಿರಸೋ ಕನ್ನಡ ಬುಕ್ ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳು F11 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 100 100 ಆರಾಧನಾ ನಮನ. आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ ಹೇ ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನಾಗಿ ಹೇ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ ಹೇ ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ आराधना नमन आराधना नमन केदावरत्या भाग आमचे समयाच्या हजारपणान प्रवेश आमचे समयाचेरच आमचे मन केंद्रीत करचे सोमी म्हणून आम्ही अनुभव करचे आमच्या वयर आसा सोमी आमचेर आशीर्वाद घालता आमच्या मोकल्यान आसा सोमी आमकां वाड दाखयता आमच्या फाटल्यान आसा तो आमचें संरक्षण करता आमच्या भोंवतणी आसा ताच्या मोगाच्या वेंगेत तो आमकां आरांद मोग दिता आमची जतन घेता आमच्या सर गरजांनी तो आमकां पावता ताका जावं अर्घ आनी होगळा सासणाच्या सासणाक महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ ಹೇ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ ಹೇ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ
सकाळींचे आराधन सकाळींचे समर्पण करता असतना म्हाका न्हू देवाचें उतरी आमी नियाळ करया आनी आमच्या काळजांत मोरये माये बरी जगोवन दवरया. आज आमच्या नियाळाक घेवया तें उतर सांत माथेवाच्या वांजेलांत 16व्या वसुरान 15व्या बळयेर तावन गॉस्पल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 15. म्हजे उपरांत तुमी सांगा तवळ जेजू पेद्रूक विसारी. तवळ जेजू पेद्रूक विसारी. आमी अशें भुरग्यांक जेजू म्हाका तुका विसारता पूण तुमी हांव कोण म्हणटात. पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. सिमांव पेद्रोन जाप दिली. सिमांव पेद्रोन जाप दिली. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पळय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालून आमी सम्याक म्हणया तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तुका देवान म्हजे खातीर धाडला. तुका देवान म्हजे खातीर धाडला. म्हज्या सोडवणे पासत. म्हज्या सोडवणे पासत. म्हज्या पातकांतलो सोडोवच्या खातीर. म्हज्या पातकांतलो सोडोवच्या म्हज्या पातकाच्या शिरापांतलो सोडोवच्या खातीर. म्हज्या पातकाच्या शिरापांतलो सोडोवच्या खातीर. म्हाका बापा तुजे लागीं राजी करच्या खातीर. म्हाका बापा तुजे लागीं राजी करच्या खातीर. म्हाका सर्गुक्त करच्या खातीर. म्हाका सर्गुक्त करच्या खातीर. म्हाका सासणीक यमकोणांतलो बचाव करच्या खातीर. म्हाका सासणीक यमकोणांतले म्हजी मोतूज वाडोवच्या खातीर. म्हजी मोतूज वाडोवच्या खातीर. पातकाच्या गुलामपणांतले. पातकाच्या वायट सवयाच्या गुलामपणांतले. वायट सवयाच्या गुलामपणांतले. म्हाका सुटका दिवन. म्हाका सुटका दिवन. सर्गीचो उजवाड म्हजेर फांकोवंक. सर्गीचो उजवाड म्हाका तूं आयलो. तूं आयलो. देवाचो पूत. देवाचो म्हण हांव पूत. स्वीकार करता. स्वीकार हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. म्हणटरसून देवाचें उतर हांव तुका सांगता. हांव तुका सांगता. तूं पेद्रू. तूं पेद्रू. म्हणजे खडाप. म्हणजे खडाप. आनी ह्या कडपाचेर. आनी ह्या कडपाचेर. म्हणजे धर्मसभा हांव मानतलो. म्हणजे धर्मसभा हांव आनी पाताळाचे दारवाटे. आनी पाताळाचे दारवाटे. तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. जैत व्हरूंक शकचे ना. पय समयां जेजू. पय समयां जेजू. सिमांव पेद्रूक सांगलेल्या बरी. सिमांव पेद्रूक तूं सांगलेल्या म्हाकाय सांगताय. तूं म्हाकाय सांगताय. हांव पेद्रू. हांव पेद्रू. हांव खडाप. हांव खडाप. हांव अस्कत तरी. हांव अस्कत तरी. तूं म्हाका बळवंत करताय. तूं म्हाका बळवंत करताय. तुजेर हांवें बावाड दवरलेल्या वेळार. तुजेर बावाड दवरलेल्या वेळार. क्रिस्त म्हणून वळखल्या वेळार. क्रिस्त म्हणून वळखल्या वेळार. आमी बळवंत जाता. आमी बळवंत जाता. आनी ह्या म्हज्या बळवंत. आनी ह्या म्हज्या बळवंत. तुज्या कृपेचेर. तुज्या कृपेचेर. तुजी धर्मसभा तूं बांदताय. तुजी धर्मसभा तूं बांदताय. आनी पाताळाचे दरवाटे. आनी पाताळाचे दरवाटे. जैत व्हरूंक शकना. जैत व्हरूंक शकचे ना. पय समयां जेजू. पय समयां जेजू. वायट सवयो. वायट सवयो. म्हजेर जैत व्हरूंक शकना. जैत व्हरूंक शकना. वायट चिंतना. वायट चिंतना. वायट भगना. वायट भगना. वायट करण्यो. वायट करण्यो. आनी वायट मनीस. आनी वायट मनीस. आनी वायट संगती. आनी वायट म्हजेर संगती. जैत व्हरूंक शकचे ना. म्हजेर जैत व्हरूंक शकचे ना. तूं म्हजे सांगात आसाय. जर तूं म्हजे संगी आसाय. म्हजे सांगात राव समयां जेजू. राव जेजू. तुजे थंय म्हाका बळवंत कर. तुजे थंय म्हाका बळवंत कर. तुजे थंय म्हाका खडाप कर. तुजे थंय म्हाका खडाप कर. तुजे थंय आमची पवित्र सभा राख आनी तुजे थंय सांबाळ. आमची पवित्र सभा राख आनी सांबाळ. अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. वगळाप तुका बापा. वगळाप तुका बापा. जय जय तुका पवित्र जय जय तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. वगळच्यान आमी गावया गीत सम्याक अर्गां दिवया. आमच्या दैवीक उलोरेत्रे मंदिराच्या बुकांत दैवीक गायना बुकांत B52 पेज नंबर 63 पान नंबर 60 आणि 3. सम्याक अर्गामी दिव्या धन्याकामी नवाड्या कृत्यांताची नियाळनामी स्तुती गीतामी गव्या ताळ्याक ताळे मेळव्या वाजंत्र वाजून नास्या पदवी आनी मैमाताची वडा ताळ्यान वाकण्या अर्गां दितांव होगलाप दितांव काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुजे बावडता गोपान तुज्या जियेता अर्गां दितांव होगलाप दितांव काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुजे बावडता गोपान तुज्या जियेता. येतल्या पूर्वेची उतरां ह्या गीताची हे उतरां आमची घात घेवया. ह्याच बगड्याने सोम्या लागी उलोवया. ताका अर्घ आनी हुगाप दिया. जिनेन ताज्या पांकता
वाईटांत आमकां राखता सवळेंताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता पातकांत तो निवारता सगळी वाटेन चलयता भावार्थांचो असल्यार जीव बेसांव आमचेर तो वता अर्गां दिता होगलाक दिता काळजांत तुका दिन वाचता उपकार तुझे भावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगलाक दिता काळजांत तुका दिन वाचता उपकार तुझे भावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगलाक दिता काळजांत तुका दिन वाचता उपकार तुझे भावुरता गोपान तुझ्या जियेता हल्लेलुया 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 हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. भोव मोगाचें न्हू आमी ह्या दिसांनी मोबायल वापरता. पयलींच्या काळार नासलेली ती मोबायलां स्मार्टफोन आमी म्हणटा आनी ती मोबायलां आमी वापरता आसतना खंय गेल्यार पयलीं आमी पळोवचें त्या मोबायलांत नेटवर्क आसा गी म्हणून नेटवर्क आसा गी म्हण पळोवच्या खातीर थंयसर ल्हानशे काळे काडयो आसतात आनी थंयसर बरयल्लें आसता एअरटेल गी वोडाफोन गी आनी BSNL गी खंयचें नेटवर्क आनी कितले काडयो चड आसात तितले आमकां धैर्य संतोष नेटवर्क आसा. नेटवर्क म्हळ्यार कितें लागसाल आसल्या त्या टावराक कनेक्शन आसा संबंध आसा त्या टावरांत हांव न्हू त्या कंपनीच्या व्हडल्या कंप्युटराक थंयसर कनेक्शन आसा. सगळ्या संवसार आसल्या सर मोबायलांत सर त्या इंटरनेटाच्या आंतरजालाच्या सर त्या तंत्रज्ञानाक त्या टॅक्नॉलॉजीक आमकां कनेक्शन आसा संबंध आसा आमकां संतोष. तेजो आमकां संबंध आसल्यार आमी फोन करता आसतना मुखल्या फोनाकी संबंध जायचे. थोडे फावटी कोणाकी फोन करता आसतना आमकां एक ताळो आयकता. द पर्सन दॅट यू आर कॉलिंग इज आउटसायड द नेटवर्क एरिया. कोणाक तूं फोन करताय कोणा लागीं संबंध दवरूंक आशेताय तो तुज्या नेटवर्काच्या भायर आसा ताज्या लागीं संबंध तुका दवरूंक जायना. म्हाका न्हू ही एक गजाल जिविताची गजाल म्हज्या उडास आयली जेन्ना हांवें सोम्या जेजू आनी सिमांव पेद्रू मदलो तो संवाद हांवें वाचलो. थंयसर मातेवाच्या वांजेलान 16व्या वस्वरांत थंयसर 13व्या बुडीरतान मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 13 ऑनवर्ड्स जेजू आपल्या आपोस्तलांक सवाल विचारता आनी विशेश जावन हें सवाल पेद्रू आपणाच्यान सकन घेता. जेजू ताका विचारता मनशा पुताक तूं कितें म्हणटाय. सिमांव पेद्रू सांगूंक सोदता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सोमी जेजू तक्षण म्हणटा हें तुका उगडापें केलें आनी कोणेय न्ही सर्गी आसल्या म्हज्या बापानच. सर्गी आसल्या बापान सिमांव पेद्रूक कशें तें उगडापें केलें. सिमांव म्हळ्यार एक चिवो एक अस्कत मनीस भोव अस्कत म्हळ्यार संवसारांत अस्कत म्हळ्यार आध्यात्मीक रितीन अस्कत म्हळ्यार पातकांची अस्कत काय वायट सवयांची अस्कत काय कोडी रक्तमासाच्या वंदवण्याची अस्कत काय ताचे थंय आसली. पूण सोम्यान ताका आपयता आसतनाच म्हळें तूं आनी मुखार सिमांव म्हणजे अस्कत न्ही तूं जॉनाचो पूत होय पूण आनी मुखार तूं खडाप म्हणजे यू आर द रॉक. पेत्र म्हळ्यार खडाप आनी मुखार तूं पेद्रू पेत्र म्हळ्यार तूं खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्म सदां हांव बांदतलो. म्हणजे तूं जर तर सोम्याचो फाटलाव करताय सोम्या क्रिस्त म्हणून वळखताय तूं पेद्रू जाताय खडाप जाताय नाजाल्यार तूं अस्कत जावन उरताय. रक्तमासाच्यो वंदवण्यो संवसाराच्यो सर ओडण्यो ताळण्यो तुजेर सयत वतात आनी तूं नासाच्या वाटेन आसताय. पूण सोम्या तें तूं बळवंत
जेजूचो लक्षल्यान ताणें पाटलाव केलो. देखून जेजूच्या त्या मिसांवाच्या ताच्या परगट जिविताच्या मदघात जेजू विसारतना सवाल सिमांव पेद्रू सांगूंक शकलो आनी जेजू ताका सांगूंक शकलो, तुजेर म्हजी धर्म सदा बांदता. पाताळाचे धार वाटे तुजेर सैत व्हरूंक शकचे नात. पळय मोगाचे न्हू, आमच्या पाप साहेबातें खातालीक पवीस सभेंत सगळ्या संवसारांत असलो आमी क्रिस्तांव लोक सगळो सांगता मेळटा. आनी त्या पाप साहेबातें देवाचे संदेश आमकां कितें मेळटा, देवाची ती कितें येवजण आमकां मेळटा, देवाची कितें मांडावळ आमकां मेळटा, ताका आमी विधेय जाता, खालते जाता, सांगता मेळोन ह्या संवसारांत देवाचें राज्य आमी बांदून हाडटा. देवाच्या राज्या खातीर आमी वावुरता आनी सासणीक जिविताच्या वाटेन आमी सहा यात्रेक जावन आसा. वी आर को ट्रॅव्हलर्स, वी आर पिलग्रिम्स ऑन दीस अर्थ, को पिलग्रिम्स. पूण मोगाचें न्हू, सिमांव पेद्रू तें आनी एक संगत आमी पळयता. थोड्याच वेळान पेद्रू दंडळटा. पयलें तो दंडळटा ताची मोत जेजूचेर दवरचे बदलाक ते कुर्साच्या नालिसायेचेर दवरता. जे कितें मनीस कितें करूंक शकतात, समियान जेजूक नालिसाय हाडूंक शकता, अमर्याद हाडूंक शकता, ताचेर तो दिश्ट घालता. देखून समियाक तो म्हणटा, समिया हें तुका घडना जावं. त्या वेळार समी ताका म्हणटा, सैताना म्हजे सरसिलो पयसर. मनीस कितें करूंक शकता तें तूं पळयता. म्हणजे मनीस जेजूक कुर्सांक शकता, ताका विणगो करूंक शकता, ताका जरबान मारूंक शकतात, ताका संपूर्ण तरान खाली करून ताचें रगत अकरेसो तें रगत सयत वारयशें करूंक शकतात. पूण देव बाप ताका तिसऱ्या दिसा जिवंत उठोवंक शकता, सर्गार सोडोंक शकता आनी सर्गार आपणाच्याच उजव्या बसोन सासणाक राजवडकी करचें करूंक शकता. सर्गा संवसारार राय करून ताका वय नेमाक करूंक देव बाप शकता. ताचेर दिश्ट घालूंक देखून जेजू पुनर्जिवान जाल्या उपरांत थंयसर जुवांवच्या वांजेलान 21 वर्सांत सिमांव पेद्रूक एक सवाल विचारता, सिमांव जॉनाच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय की? मोगाचें न्हू, गामान दिया तीं उतरां. सिमांव म्हण आपयता, पेद्रू म्हण आपयना ताका. तूं सिमांव वस्कत, तूं जॉनाचो पोतू, तुज्या कुटुंबांत जल्मलो तूं, कुटुंबाचे सगळे वडण्यो वनवण्यो पुर्वजांचे फातकाचो शराप आनी सगळो आसा तुजें तें. तूं म्हजो मोग करताय गी? कित्याक तूं म्हजो मोग करशी जाल्यार तूं जाताय पेद्रू खडाप. तेन्ना तुजेर हांव म्हजी धर्मसभा बांदतलो, म्हज्या शेळयांक तूं सरयतलोय. मोगाचें न्हू, ह्या हप्त्यान दैवीक रित्र मंदिरांत आमाल्यांची रितीर आसली. 100 जाणां आयलीं. प्रेज द लॉर्ड. आमी आणखी 6 जाणांनी येजे म्हण आशिल्ल्या, सगळ्या कुटुंबाच्यांनी येजे म्हण आशिल्ल्या. कित्याक आमची कुटुंबां नासतात वायट सवयां वरवीं, आमाल पिवण्याक, ड्रग्साक, बिडी सिगरेटाक आनी आजकाल मोबायलाक सयत वायट सवयांक, विधीताच्या अश्लील संगतीक, करूंक नजो आसल्या, चिंतूंक नजो आसल्या, ह्या उलोवंक नजो आसल्या संगतीक वळख जावन जिवीत, कुटुंब, समाज, आमचो व्यापार वैभट, आमचे कितें संघ संस्थे नास जावंचे आमी पळयता. कित्याक आमी सिमांव, आमी अस्कत. पूण म्हाका न्हू, देव म्हजें तें तुजें तें धर्म सभा बांदूंक हाडूंक आशेता. ह्या हप्त्यान 100 जाणांनी म्हाका साक्ष दिली. हांगासर रित्रेक आयिल्ल्यान फादर हांव एक पावटी रित्रेक आयलो, पूण फाटीं गेल्या उपरांत परतून बी येयलो. 2 पावटी रित्रेक आयलो, परतून हांव वायट सवयेक वळख जालो. 1 पावटी न्ही, 2 पावटी न्ही, हांव 7-8 पावटी वायटाक वळख जालो. पूण म्हजो देव विस्वासी, म्हजो देव विस्वासी. हांव अविस्वासी जाल्यार देव म्हजो विस्वासी. ताणें म्हाका परतून ताचें थंय घेतलें आनी हांव दैवीक रित्र मंदिरांत येवन 1 म्हयनो, 2 म्हयनो, 3 म्हयने रितीर गेल्या उपरांत म्हाका सोडूंक साध्य जालें. थंय हांगासर म्हाका रित्री वयता आसतना, थंय हांगासर इगर्जी वयता आसतना म्हाका लोक मेळटा आसतना म्हणटा, फादर दैवीक रित्र मंदिरांत येवन म्हाका ती वायट सवय सोडूंक जाली. म्हाका नासाच्या फणांतलो देवान निवारलो. ह्या दिसान 100 जाणांनी म्हळें, फादर त्या कॅन्सर पिडेंतलो देवान निवारलो, त्या फायब्रॉइड्सांतलो देवान निवारलो, त्या ब्रेस्ट कॅन्सरांतलो देवान म्हाका निवारलो, फाटीच्या गणाची दूख आसली देवान म्हाका संपूर्ण तरां पयस केली, त्या मानसीक पिडेंतलो देवान निवारलो, म्हज्या परिक्षेनी देवानी पास केलें, म्हज्या बिझनेसांत व्हडले लाभ मेळाशें केलें. पळय मोगाचें न्हू, आमी उडास या इजाया प्रवादीचो बूक 50 वर्सार 10 बोर्ड. Isaiah chapter 54 verse 10. पर्वत फोडून वेतीत, दोंगर हालोंक लागतीत, पूण म्हजो विस्वासी मोग केदींच तुका सांडचो ना. म्हज्या शांतीचो करार केदींच तुजें तन हालचो ना. उलयता तो दळबराचो सर्वेस्वर. वय मोगाच्यान दळबराचो सर्वेस्वर भोव पयस सक्रामेंतांत हांव तो तुजे लागीं म्हज्या लागीं उलयता आनी तो म्हणटा, म्हजी कृपा हांव तुका दिता, तुका हांव बळवंत करता, हांव तुका पेत्रू करता, तुज्या सर वायट सवयांचेर हांव तुका सयत लाभयता, तुका नासावंक हांव सोडिना, सासणीक जिवीत हांव तुका दिवंक आशेता, तुका संपूर्ण बरी भलायकी दिवंक आशेता, तुज्या व्यापार वैभटाचेर आशिर्वाद घालून, तुज्या बेड्याचेर, तुज्या शिकपाचेर, तुज्या फुडाराचेर, तुज्या येवजणेचेर हांव आशिर्वाद घालूंक आशेता. समियाक आमी सामक्या, समिया हांव वस्कत, पण तुजें तें हांव बळवंत.
ಸೌಮ್ಯ ಮುಜ ಜೀವಿತಾಂತಿಯೇ ಸೌಮ್ಯ ಬಾ ಯೇಸು, ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಬಾಳು ಬರಡಾಗಿದೆ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಜೀವ ಅಲೆದಾಡಿದೆ. कितले आपुर बेचिंग गीत मगजनो ऑन पेज नंबर 150 150 पेज नंबर. ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಬಾಳು ಬರಡಾಗಿದೆ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಜೀವ ಅಲೆದಾಡಿದೆ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಬಾಳು ಬರಡಾಗಿದೆ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಜೀವ ಅಲೆದಾಡಿದೆ. ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ. ಅಲೆದಾಡಿದೆ ನಾ ಹುಡುಕಾಡಿದೆ, ಅಲೆದಾಡಿದೆ ನಾ ಹುಡುಕಾಡಿದೆ, ನಿಜ ಪ್ರೀತಿ ಅರಿಯದೆ ನರಳಾಡಿದೆ, ನಿಜ ಪ್ರೀತಿ ಅರಿಯದೆ ನರಳಾಡಿದೆ. ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ. आपया येशू तुमच्या जीवितात आपल्या तुझे कष्ट ताका सांग, तुझे निराशपण ताका सांग, तुझे देदेसपण ताका, तुझे ऋण ताका सांग, तुझ्या पैशांचो तत्वार ताका सांग, तुझे दुखी दुख सांग, तुझ्या भुरग्यांचे कष्ट सांग, भुरग्यांचे वाईट सवय ताका सांग, तुझ्या खासारी जिवितांत तुका मेळलेले ते दुख दगदणी समस्ये, तुझ्या त्या मिसावान कष्टांच्या जाग्यार तुवें सगळें केलां मिसावां खातीर. एक यासाक जावन, एक रिलिजियस जावन, एक घोव जावन, एक पतीन जावन, कितलें तुवें केलां कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, आवय बापाय खातीर. पण आज तुका मेळ्ळा ते कुरीस, ते कश्ट, ती दगदणी, ते निराशपण, तिरस्कार सगळे सोम्या लागीं सांग. सोमी तुका समजता. ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಯಾರಾಶ್ರಯ, ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಯಾರಾಶ್ರಯ, ನೀನೊಬ್ಬನೇ ಮಾತ್ರ ನನಗಾಶ್ರಯ, ನೀನೊಬ್ಬನೇ ಮಾತ್ರ ನನಗಾಶ್ರಯ. ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ, ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಬಾಳು ಬರಡಾಗಿದೆ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಜೀವ ಅಲೆದಾಡಿದೆ. ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ, ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ, ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ. हो मग जन आज कोण जन दिवसाचे सण आसा तांचे सांगत आमी संतोष पावता. and we tell you very lovingly a very happy birthday. God bless you abundantly. Nishant Rodriguez Kulshekar, Luke Cardoza London, Candida Sequeira Dubai 60th birthday. Lidwin Ayar Wakola 85th birthday. Stefan Pinto Chakala 85th birthday. Stephen Pinto Madikeri 44th month's birthday. Zayden Dikunna Mangalore तशेंच 29th wedding anniversary. Xavier and Claret Arosa Mira Road. Devika Kutik Argani Huklab Dita Delsi Sequeira Tane Jesu Balka Argani Huklab Dita Aslin Sequeira Mangalore. Clearing ACC paper by Lavina Fernandez Mangalore. आणि देवाकर गाणी हुकलाब दितात रॉल्सन मॉनिस गर्डाडी कॅन्सर पिडेतान देवान सुटकाला बैल्या. मोर्सा असलो व्यक्ती वाचला
आस्पत्रेत जावन फाटीं घरा येवंक साध्य जालां. व्हड दूख आसलें, त्या दुखांतलें देवान निवारलां. व्हड रीणांतलें देवान निवारलां. बिझनेस आतां बऱ्या तरान चलता. चिंतूंक जायनातल्या बरी बरगांव वचून पावून थंयसर आतां बऱ्यांत बरें काम मेळ्ळां. वय बरी सैरीक जावन बरें काजराचें कार्य बऱ्या तरान जालां. भुरग्यांचें देणें लाभलां. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां बसत माग्यां कित्याक आमकां मागोवंक उलो दिला. वाल्ली आनी विरा साल्टाना बेंगलोर, काजिठान आनी वेरोनिका पोवो मुंबय. स्पेशल इंटेंशन मास गुड हेल्थ आनी स्पीडी रिकवरी बाय विरा लोबो दुबय. एक बरें काम मेळचे खातीर एडन अल्मेडा अंधेरी. बिल्डींग डेव्हलपमेंट आनी परमिशन फॉर दोस बिल्डींग मॅटर्स सेलीन फ्रांसीस मुंबय. तशेंच विशेश तेसां खातीर मागोवंक आमकां उलो दिला. कॅन्सर पिडेंतलें देवान खूण करचे खातीर किमोथेरपी आनी रेडिएशन जावनूच आसा. मनीस व्यक्ती भोव अस्कत जाला. आस्पत्रेंत आसल्या आवयन बेगीनच बरें जावन घरा येवच्या खातीर. विशेश ताप आसा, आस्पत्रेंत आसा. डेंगी फिवर जाला. पोतू आर्मींत आसा, थंयसर झुजाच्या जाग्यार आसा. थंयसर देवान ताका सुरक्षीत सांबाळचे पासत. कुटुंबां शांती समाधान मेळचे खातीर कुटुंबाचो जागो विंगड जावचो आसा. भाऊ भयणी मदें मनस्ताप आसा जाग्या विशयांत. तो इत्यार जावन वय शिरापांतल्या देवान निवारचे खातीर कोर्ट केस आनी कितें झगडें झुजून नासतना जागो वांटो जावचे खातीर. आनी भुरग्यांनी आवय बापाय मदें मोग घेवचे खातीर आडवाटेन गेल्ले भुरग्यांनी सारके वाटेन येवन कुटुंबांत वेळार काजर जावन कुटुंबां शांती समाधान जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. सांगात मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. हांगासर दैवी कलोरेत्र मंदिरांत आमाल्यांची रेतेर जाली. सचरो सोडचे खातीर आमी मागया. केरळांत गुडे परतोवन जायत्या जाणांनी घरां होगडायल्यांत जायत्या जाणांक नस जाला. थंयसर देवांचो अजाप इत्मीत कर्ण वय पिडेस्तांक कश्टतल्यांक घायिल्ल्यांक देवान बरें करचे खातीर आनी दुखेस्तांची दुखां पुसून काडचे खातीर मरण पावल्यांचे आत्मे साल्वार जावचे खातीर मागया. पावसावरी कसलोच नस जायना अशें आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त बसत मागया. देवादीन फ्रांसीस आलेक्स डिसोजा बांडूप, सिस्टर एग्नेस मार्टिस बडकळ, लिओ रेगो मुंबय, सेकंड मंथ्स माइंड मास सेबास्टियन पिंटो कारांबार, उर्बान दांतीस किन्नीगोडी, मॅगदलीन डिसोजा किन्नीगोडी. सोसा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान सुडास करता. जोसेफ पॉल पायस दरेबैल, रेमेद आनी एंटनी सांतमायर मिरा रोड, हेलेन डिसोजा मिरा रोड, आल्बर्ट सांतमायर मिरा रोड, वेनिफस सांतमायर मिरा रोड, डेनिस पिंटो मिरा रोड, सेलिन अरोज मिरा रोड, लॉरेन्स डिसोजा आनी कुटुंबां सरलेले मलगडे, सिल्वेस्टर गोन्साल्वीस बैंदूरू, बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा नीरमार्गा, चार्ली पिंटो 10th डेथ एनिवर्सरी बेंगलोर, वालेरियन लोबो एयाडी, लॉरेन्स जोसेफ पिंटो मोगर्नाड, एवरेस्ट डिसोजा पेर्मानोरू, सायमन आनी रेजिना रोड्रिगस बोंदेल. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त सुडास करता. विल्मा मेंडोन्सा आनी कुटुंब मंथ्स माइंड मास, लिल्ली डिसोजा कलिना, मायकल आनी पावलिन पिंटो पुत्तूरू, मथ्यास आनी विल्सन सरावो निडोडी, जोसेफ सांगतीस आनी जसिंता सांगतीस मीरा रोड. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी अंशल डिसोजा पिलार रोड, रोड्रिगस आनी मस्कारेनस केल्या कुटुंबां सरल्या मलगड्यान उडास करता. फ्लेवी खुटिनो अलंगार. देवादीन मायकल आनी लुइजा माचादो उद्यावर. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दीत. आमीन. सरलेल्या समेस बॉर्दाचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमीन. दिमेर बडयां तकलीबा गावन आमी आशिर्वाद जोड घेवया. बा येसूनी ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದ ಬಾಳು ಬರಡಾಗಿದೆ, ನೀನಿಲ್ಲದ ಜೀವ ಅಲೆದಾಡಿದೆ. ಬಾ ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ. गायन संको ये 11 पेज 19. वर्त संत समका आज बघता सम्या मंदिरांत या रिक्ताना
बलिदान भेटोंक आयल्याव उपकारांक करगां दितां नितळ आमकां करमन परतां नितळ आमकां करमन परतां बापा तूं काकुळदार भुरग्यांक तुज्या उदार मागतां लाभय म्हूण तुजो आदार तुजे थंय धांवून येतां तुजी महिमा गातां तुजे वाटेन चलोंक आशेतां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो. प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुखाना पूण आपल्या माय गांवांत आनी खासच्या कुटुंबांत तो ताका मेळना. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमकां सबारांक जेजूच्या ह्या उतरांचो अनुभव आसा. आमी आमचो गांव सोडून दुसऱ्या गांवाक कामाक गेल्या वेळार आमचें काम पळोवन लोक आमकां फुगरता. लोक आमकां आमच्या विशयांत बरें उलयता आनी आमकां होगोळस येता. पूण आमच्या कुटुंबांत आमचे थोडे सांदे या सकट सांदे आमकां तिरस्कार करतात. आमच्या विशयांत बरें आयकूंक तांकां जायना. हो अनुभव जेजूचो जावन आसतलो, हो आमचोय अनुभव जावन आसा. ह्या विशयांत आमी मागीर आयच्या वांजेलांत आमी आयकतले. आमी सांत प्रत्येक जावन आमी मागता फाटल्या सबार दिसांनी वतिल्ल्या पावसा वरवीं सबार जाग्यांनी सबार लोक मरण पावल्यात. प्रत्येक जावन केरळांत वायनाड प्रांत्यांत आवरा वरवीं घरां वळोवन गेल्यांत सखडी वळोवन गेलां. लोक आवराच्या पोंदा मातये पोंदा पडून मरण पावला. सबार 1000च्या चड लोक मरण पावला. देव तांच्या आत्म्यांक शांती दिवची, वांतून उरिल्ल्या लोकांची दुखां पुसूंची आनी तांकां तांचे कश्ट सोंसून व्हरूंक जाय जाल्ले कृपा आनी धैर्य आनी घटाय दिवची म्हणून आमी ह्या मिसांत मागया. थोडो वेळ आमी मौन रावया. आमचे पथकां आमी उडास करन देवाचे भोगसाणे मागया आनी सांगाता आमी म्हणया, हांव पत्की सोळपोतेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासोन भगवंत दान सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोळपोतेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां भोगसून सष्णच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेतेल्यांक तूं सांबाळताय. तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय, कित्याक मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकुळट आमकां दाखय आनी आतांच थावन आमचें काळीज सदां काळ बळतल्या देण्या बरी दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तुमचो आमकां वाट दाखय
आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशना. आमेन. जेरेमिया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. जोशेच्या पुता जुदाच्या राया जेवोयाकीमाच्या राजवटकेच्या आरंभाक जेरेमियाक सर्वेस्पराचे उतर पावलें. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या अंगणांत राव आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शहरांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फरमायल्यान ती सगळीं उतरां सांग. एक पूण उतार सुकयनाका, पूण एखाद्या वेळा ती आयकतली आनी अर्येकलो आपली कोठी साल सांडटलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या कोट्या करण्याक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेलीं ती विघ्नां हांव धाडचो ना. तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें तुमकां दिलां त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी चलान जशात जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतून परतून धाडलेल्या म्हज्या सेवका प्रवाद्याच्या उतरांक कान दिना जशात जाल्यार, पूण तुमी ताका कान दिवंक ना. शिलोक हांवें केलें तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी पृथ्वेच्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शहर एक शिराप जायशें करतलो. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमिया ही उतरां उलयत आसतना याजकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या परजेन ती आयकलीं. जेरेमियान सगळ्या परजेक सर्वेस्परान ताका सांगूंक लायलेलें तें सांगून जाताच याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हळें, तुवें मरूंक जाय. हें मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शहर निर्जन जातलें अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक प्रवाद केलाय. आनी सगळ्या परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियाक वेडो घालो. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. म्हज्या माथ्याच्या केंसां प्रास चड आसात, कारण नासतना म्हजो द्वेश करतात ते. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, तांकां आडावंक म्हजी बावड्याची सकत पावना. हांवें कान व्हरूंक ना तें दी म्हळ्यार खंय तावन हांवें दिवचें. श्लोक. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां. तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जालां म्हज्या भावा भयणीक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका केण्टेल्यांच्यो केबडायो म्हजेर पडत आसात. श्लोक. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या अगणीत मोगान आयक म्हाका देवा. विश्वासी धन्या म्हाका पाव. श्लोक. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia.
सोम्याचो शब्द ससनाक बळटा वो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्विस तुमचे सव्या असो. तुमच्या सव्या असो. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू आपल्या माय शहराक पाठी आयलो. थंय तांच्या सिनागोगान ताणें दिल्ली शिकोवन आयकोन विस्मी जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय ताव नाका ही जानवाय आनी असर्यां करची ही पदवी. हो सुतारेचो पूत न्हय, मोरी म्हणटात याची हावय न्हय, आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय, हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय, तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें. अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान सुखाना, आपल्या माय गांवांत आनी खाशा कुटुंबान मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां बावट नातलो देखून तांचे मदें ताणें सड सर्यां केली नात. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आदल्या हप्त्यांत हांव बेंगलोर शहराक गेल्लो. 12 वर्सां उपरांत हांव बेंगलोर शहरान गेल्लो. बेंगलोरांत म्हजो व्हडलो भाव याजक जावन सेवा दिता. आदल्या हप्त्यांत ताका वर्द मेळोवन 50 वर्सां संपले. देखून ताच्या वर्दीच्या पाद्राबांनी ते एक व्हडलें एक कार्यक्रम तयार केल्ले. 50 वर्सांच्या जुबलेवाचो संभ्रम. म्हजो भाव याजक जावन 50 वर्सांनी 40 वर्सां ताणें बेंगलोरांत लोकांची सेवा करशिल्ल्या. थंय कोरमंगळा म्हणले कडेन सेंट एंटनीज चर्च, सेंट एंटनीज फ्रायरी आनी असले सबार संस्थे आसात. आनी ह्या संस्थांनी ताणें रावून ताचो वडील जावन ताणें सेवा दिल्या. सेंट एंटनीज फ्रायरी व्हडली सेमिनरी जावन आसा. तातूंत तो रेक्टर जावन प्रोफेसर जावन सेमिनारिसांक ताणें तरबेती दिल्या. आनी सांगाताच सेंट एंटनीज चर्च इगर्जेंत 40 वर्सां लोकांची ताणें सेवा दिल्या. मिसाच्या वेळार सबार फ्रांसिस्कन याजक आसलेले 6 भेटवणी करतले. चडाव जावन ते फ्रांसिस्कन याजक म्हज्या व्हडल्या भावाचे स्टुडंट्स जावन आसले. बारी एक सोबीत अनुभोग. मिसा उपरांत ल्हानशें कार्यक्रम आसले. कार्यक्रमा उपरांत लोकांक जेवण आसलें. फ्रांसिस्कन फादराबानींच स्पॉन्सर केल्लें जेवण. जेवणा वेळार म्हाका सबार जाणांनी येवन म्हळें की म्हजो व्हडलो भाव तांकां कितलो मोग आसो गी म्हणून. थोड्या जाणांनी सांगलें आमच्या कुटुंबाचो सांदो फादर जावन आसा म्हणून. आमच्या भुरग्यांक ताणें वोल लायलां. त्याच भुरग्यांक ताणें पयलो कुंभार दिला. त्याच भुरग्यांक व्हड जाल्या उपरांत ताणें काजारी केला. कितलो संतोश तांकां. कितें व्हडलें भाग म्हज्या भावाक एका कुटुंबांत तांचोच एक सांदो जावन अनुभव करचें. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आतां आयकलें जेजूचो अनुभव. जेजू सगळ्या गांवांत भोंवून लोकांक बरें करून आपल्याच गांवाक फाटीं आयलो. आनी शनवारा दीस तो सिनेगोगाक वचून ताणें पवित्र पुस्तक वाचलो आनी लोकांक शिकवण दिली. लोक सगळो अजाप जालो. अरे हो आमचोच चेडो भुरगो, हाका इतली जाणवाय खंय तावन आयल्या.
ताचो बापूय सुतारी जुजे आमचे मदें आसा, ताची आवय मेरी आमचे मदें आसा, ताचे भाव भयणी आमच्या सांगता आसात. हे सकड हाका खंय थावन आयली, केदी व्हडली जनवाय. इतलें सांगून ताका तांणी विरोध केलो. ताका ते पातयेवंक नात. ताच्या अस्मितायेचेर ताणें सवाल केले. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, आमी फुडें आयकत आहां की जेजू त्या आपल्या गांवांत खंयचेय अजाप करूंक शकलो ना, कित्याक तांच्या अविश्वासपणाक ताका मस्त बेजार जाले. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, दोन अनुभव. एक अनुभव म्हज्या व्हडले भाव याजक बाबाचो अनुभव. लोकांनी ताका स्वागत केलो. 40 वर्सां ताची सेवा पळोवन जेजूक ताच्याच लोकान तिरस्कार केलो. ताणें कितलें बरें केलें जाल्यार तांकां बरें लागोंक ना. आमच्या जिणयेंत अशेंय जाता. चड फावटी आमी कितलें बरें केल्यार आमचे वयर लोकांक मोसोर जाता. आमच्या वाड्यान जावंक पुरो, आमच्या फिरगजेन जावंक पुरो, आमच्या शेजारा जावंक पुरो, कितलें बरें केल्यार थंय म्हणटात हो कितें चिंता आपणा विशयांत, आमकां गुत्तू ना ह्याच्या विशयांत. अशें तो लोक उलयता. आनी अशें लोक उलयतना आमकां दुखता. ते जाल्यार आमी उडात दवरया. जेजूक कितलें दुखलें जातलें. ताच्याच गांवाक ताणें आयिल्ले वेळार ताच्या लोकांनी तिरस्कार केल्ले वेळार आमकां असलो अनुभव जातना आमी उडात दवरया जेजूच्या अनुभवाचो, की आमच्या जिणयेंत असलें जातना आमकां दूख भोगतना आमी जेजूचो उडात दवरया. आनी एक फावटी आमी उडास करचे मागोवंक ह्या मिसाच्या वेळार ज्या लोकांक पावसा वरवीं नश्ट जाला, मरण पावल्यांत, दुखांत आसात, तांच्या दुखांत देव धैर्य भलायकी बोळ दिवची म्हणून आमी ह्या मिसांत मागया. गायन संको C11. कितें दिव आमी तुका जावन आमची काणीक मोगाळ बापा, जावन आमची काणीक तुज्या पातकी भुरग्यांतय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा, मोग तुजो अदीक. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वखतांव. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सष्णच्या सुखाक पावय. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदीदारा आनी सष्णच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सेवेन सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमकां समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकच खाली केलो आनी खुर्सार आपलें रगत वारवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक साश्णीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन
आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तो, स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. हो सगळी तुका जय, हो सगळी तुका जय, हो सगळी तुका जय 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 जय, हो सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, हो सगळी तुका जय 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 जय, हो सगळी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवान दतस ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या वडाचाक करात. भावार्थाचो गोड परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे ह्या सारकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरी देवाची माये संगाती, भगिवन जुजे तिचो पती, भगिवन दमदुता आनी सर काणी तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सारनोळ, जुजे फ्रेनार्ड मेर्सेसवीचे मार्तीर बाब, ब्लेसेड मारिया हेलेना आनी जोसेफा, त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंधाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया.
आमच्या बापा बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रासांत आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परात सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशेपरमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. शिमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमिया ये तुंदन्या स्वागतां करता तुका. म्हजी संगी एक जा सैऱ्या सगींच्या, ये तूं रास कर काळजान म्हज्या. ये सुमिया ये तुंदन्या स्वागतां करता तुका. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कश्ट मरणाच्या उडासाक उतरावयल्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळाचें कर म्हण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सुवामी एकठांय जावन बापा तुका सॅक्रिफीस भेटयलो. जेवणार तुझ्या दादो जाल्या आता वेसो वेळ आयलो. मागता बापा मी कृपा तुझी, जियंक जिणी माया मोगाची. सवांग तुझे थंय आकाशुंची, क्रिस्ताक साक्षावून जियेवची.